do we all agree that we are poor in some area or the other according to the Bible? तर आम्ही सगळी मानून घेऊया की पवित्र मानून पुस्तकात घेऊया नाही. Do you agree? मानून घेऊया means you are already telling you agree. No, ask them. Do you agree that you are poor in some area or the other? तू मानून घेता की तू गरीब म्हूण एका खंयच्याय तरी भागांत Come on. Yes. वय वो ना तेका तें जाय वय वो ना. Now let's say I am poor in my married life. सोजमोया हांव म्हज्या काजारी सोयरी कोतीन गरीब आसा. Then what do I need a solution? जाल्यार म्हाका सुटावो कितें? Obviously go to the counselor and say pray over me and I want to talk to you and my marriage will be blessed. सुटावो कितें म्हणटा कोणूय तरी पावरफुल देवाच्या मनशाक सोद आनी तेका सांग तूं म्हजेर मागणें कर आनी म्हाका बेसांव दी. My friend, look at the first line. None of us or no person can ever move into prosperity without first important, the seed of God's word first entering into his life. कोणाच्याच say that again. Okay. I'll put it this way. Let me explain to you in a very simple way. Supposing you are a farmer. सोजमोया तूं एक शेतकामती. And now the season is so good that it's raining so heavily. आनी आतां म्हणटा काय बरें वातावरण आहा पावस बरो पडटा. You took your bulls and you took them into the field. You plowed the land. तूं पाड्यांक घेवन जोत घायलें साप केलें. What is that? Plow. Plow. Okay, not seed. No. Okay. You finished plowing. You put the manure. आनी सारें घातलें. And you are working day and night, but you never planted a seed. आनी दीस आनी रात तूं शेत साफ कोत्ता जोत घालता पूण तूं तें बी घालिना. Will a farmer ever get a harvest? जाल्यार जरी तर तूं तसलो शेतकामती फकत पाड्यांक घेवन जोतूच घालता आनी साफ करीत आहा पूण बी घालिना तुका पीक मेवतलें? That's the life of a Christian today. He is plowing the land, praying to God. Praise God. He is fasting, he is kneeling, he is doing all those things, but this seed has not yet been planted in the heart. What's the meaning of this seed planted in the heart? This seed planted in the heart means you change your thinking. You agree to this word and you begin to do what this word says. The seed has not only sprouted, it's growing into a tree. The more and more you abide with that tree, with that seed, it shall produce the tree that will bring in the harvest. So if you have got a crisis in marriage, the first thing you need is a seed from the Bible. What does God talk about marriage? Once you get that seed, you plant it, you meditate on it, you speak it, and you do what it says, surely that poverty of marriage will be destroyed, and from there will come prosperity in your marriage. Woo! Hallelujah! आमी म्हणटा चडशे क्रिस्तांव एका शेतकामती भाशेन जो शेतकामती जोत घालता नांगोर घालता पाड्यांक घालता सगळें साफ कोत्ता पूण बी रोयना. आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत सगळें कोत्तात पूण आमी आमचें बी रोयनात. जरी तर तूं जें काजारी जिवितांत तुका त्रास जाता जाल्यार तुवें सोदून काडूंक जाय देवाचें बी काजारी जिविताचेर कितें आसा. तें बी तुवें तुज्या जे भाशेन शेतकामती आपल्या हातांत घेता आनी बी शिंपडायता ते भाशेन हें देवाचें बी आमी आमच्या तोंडांत घालूंक जाय आनी तोंडांतल्यान देव कितें म्हणटा देवाची बी पोत्तून पोत्तून शिंपडावपाक जाय म्हज्या शेतांत. कित्याक म्हाका प्रॉब्लेम आहा काजाराचे जाल्यार देवान म्हजे बद्दल कितें म्हणलां म्हज्या काजारा बद्दल म्हणलां तें हांवें म्हज्या तोंडांतल्यान भायर काडून हांवें हितूंक तें रोवपाक जाय. जितलो पावटी तूं जर तर तूं रोयना जाल्यार तें किल्लोन येवचें ना. जर जितलो पावटी तूं रोयता तितले पावटी तूं स्वत मानता तें किल्लायन येता. Praise God. How many of you were there for the May retreat? The youth retreat. मायाच्या रेतीर जाल्ले मायाक रेतीर जाल्ले तरणाट्यांचे तितून कोण कोण आसले? Praise God. Okay.
I don't know whether you remember, there was a preacher who came from Bangalore. His name is Brother Marty, and he shared a beautiful sentence, and he said, how can somebody praise God whom he cannot see when he is not able to praise his spouse or his own loved ones whom he can see? And he said, I want you to practice to speak the good things to your loved ones. आणि हे भाशेन तो सांगतालो, म्हाका जाय तुम्ही सुवय केलोली तुमच्या मोगाच्यांक बऱ्यो बऱ्यो खबरो ओ शाबासकेच्यो खबरो आर्गांच्यो खबरो तांकां सांगपाक. Praise God. I heard that for the first time in my life. पयलेच पावटी म्हणटा आपले जिवितांत तेणे आनी हांवें पयलेच पावटी आयकलें अशें So करपाक जाय. so I began to practice. आनी आपण म्हणटा तो प्रॅक्टीस करूंक लागलो. It's been now 2 months. आतां 2 म्हयने जाले म्हणटा आपल्याक. In 2 months, the harvest that has come in my relationship with my spouse, with others, it's mind-blowing, especially with my spouse and children. Oh, I've never enjoyed in my 24 years of married life. Somebody saying 24? Yes, I'm married 24. And in 24 years of married life, I have not enjoyed that I'm enjoying in these last 2 months. But just planting that seed of thanking and praising one another. हें आयकोन म्हणटा ह्या 2 म्हयन्यांत म्हणटा हांवें जें म्हज्या खरीच भाशेन बायलेक आनी भुरग्यांक दुसऱ्यांकूय म्हणटा म्हज्या बरोबर आहेत तांकां, पूण खरीच भाशेन म्हणटा म्हजे बायलेक आनी भुरग्यांक म्हणटा आपण इतलो वाखाणूंक लागलो आयकोन तें गरज आसा म्हूण दिसती पडटा तांकां पयलीं वाखाणपाक, दिसती पडटा तांकां पयलीं आर्गां दिवपाक आनी मागीरूच देवाक आर्गां दिवपाक जाता दिसती पडना त्या देवाक. तेन्ना हांव म्हणटा म्हजे बायलेक आनी भुरग्यांक आपण म्हणटा वाखाणूंक लागलो. आनी म्हज्या फामिलींत म्हणटा जें 24 वर्सां म्हज्या काजारी जिवितांत म्हणटा जें आपणें पळोवंक ना तितलो म्हणटा मोग आपण पळयता ह्या 2 म्हयन्यांत वाखाणून दिसती पडटा त्या मोगाच्यांक. Are you with me? Are you with me? Now you ask yourself, in your relationship with your spouse or your children, what kind of words do you speak? Words of appreciation, words of gratitude, or words only of complaint and murmuring? Because the Bible says that seed that you're planting of complaining and murmuring and speaking all kinds of negative things, you are empowering yourself with the ability to be defeated, to fail. Because the word of God says a seed of praise and thanksgiving is a seed that empowers you to prosper. So in any area of your life, if you want to go from lack to abundance, you must search the Bible and research for those seeds that are there over there and plant it in your heart and apply it in your life. Praise God. When you start doing that, this seed, which is the foundation of your life, will bring prosperity in your life. If you ask me a question, brother, how did your life change? I can stand here and say, thank God, I did not know, unknowingly, I got addicted to the word of God. If somebody says I'm a drug addict, if somebody says I'm addicted to alcohol, I say I'm addicted to the word of God. And the more and more I got addicted to this word began to deal in different areas of my life. Where I was walking in poverty, it empowered me to prosper in that same area of my life. आम्हीच म्हणटा आमचें जिवीत तपासून पळोवया. आमी आमच्या दर दिसा आमच्या दिसती पडटात त्या मोगाच्याची कसलीं उतरां उलयतात. तांकां आमी शाबासकी दितात, तांकां आमी वाखाणटात, वो तांकां परतून परतून आमी तांच्यो चुकी काडटात, खोडी काडटात. कित्याक जें तूं कितें रोयता तेंच तुका जरूर मेवतलें. ताका लागून दीस आनी दीस रात म्हणटा, दीस आनी रात फकत सोदून काडात बियो ज्यो तुका फायद्याक पडटल्यो त्यो. आनी ह्यो देवाच्या उतराच्यो बियो ताका पदवी आसा तुका गिरेस्तकायेन भरपाक सगळ्या तुज्या वाठारांनी. You know, brother, I met a person in Dubai. आपण म्हणटा दुबाय एकल्याक मेवलो. And this person is very, very sensitive. हो म्हणटा चड सारको मोवाळ.
whenever anything negative happens, no matter how joyful that person is, no matter how much he is praying, the moment negative things happen, the person gets offended. ह्या मनशाक म्हणटा कितलोय वेळ तो मागणें करूं, पूण जे वेळाचेर कितेंय ताका एक चुकीची खबर मेवली, रोखडो म्हणटा राग येता ताका, Praise God. अपमान जाता. So I was sitting with this person, आनी आपूण म्हणटा बसलोलो त्या मनशा and बराबर. I said, do you know what Luke chapter 17:1 says? आनी सांगतालो म्हणटा लुकाचो हावेसूर 17 कितें म्हणटा तें तूं जाणा. And look at what Jesus is saying. Then said Jesus to the disciples, it is impossible, but that offense will come. Jesus said, offense will surely come. None of us living on this planet Earth can ever be free from offense. It will surely come. But woe to him or curse to him through whom they come. Luke 17. Okay. जेजून आपल्या शिसांक सांगलें, ओकमान जेरूल येतेलेच, But इट इज इम्पॉसिबल. जरूर. ओकमान जरूर येतोलेच, पूण Curse be to. शिराप ताचेर जाचे कडल्यान ते येतात. Okay, now, those who have been coming from regularly, can you give me the definition of offense? जे कोण म्हणटा सेगीत येतात रितीराक, तुमी म्हणटा आपल्याक सांगूंक जाता ऑफेन्स म्हणल्यार कितें तें, ओकमान म्हणल्यार कितें तें. Sister, don't give him the answer. So Brother Pento over here is going to give us the answer. Offense? Define offense. See the wife coming and helping him. This is called we two are one flesh. Don't trouble my husband, brother. We two are one. What is offense, mama? That's why you got to go. See, the seed is not yet planted in your heart. You are not there. What's the definition of offense? Okay, write down again. Write down. If you can, write down on the Bible the first page, so that every time you open the Bible, you can see the definition. Offense means my negative reaction. My negative reaction to a situation or comment. Praise the Lord. So how many times do we have negative responses? तर ओकमान म्हणल्यार कितें, मुजें वांकडें चिंतप, जें कितें जाता ताचेर मुजें वांकडें चिंतप. So I told this person, I was in the car and I said to this person, you know, you are fantastic. You know the scriptures, you are doing this, you are doing that. But you know, the most important key that you are losing your blessing is you get offended so quickly. तर भाव ह्या मनशाशी गाडयेंत बसून म्हणटा सांगतालो की तूं सोकलें कोत्ता, तूं बायबल वाचता, तूं बायबल जाणा, पूण तूं रोखडोच ओकमानीत जाता. And whenever you are offended, you are planting a seed to fail from prosperity to poverty. आनी जो मनीस हे भाशेन ओकमानीत जाता तो असली ओकमानांचीच बीं घालता, आनी जें कितें तुजें बरें पीक वाडटा, तुजी सोरभोंवती गिरेस्तकाय जी वाडटाली ती तूं काबार कोत्ता. We both are very good friends. आमी दोगोय म्हणटा एक बरे इश्ट कशे. But he says something to me. पूण हांव ताका कितें तरी म्हणटा and I get into offense. आनी ताका ओकमान जाता. And I keep this offense. आनी तो तें ऑफेन्स घेवन रावता. Now do you know what I have done? I have planted a seed into destruction of this relationship in the future. तर कितें म्हणटा, जेन्ना तो हांवें कितें म्हटलां तें तो घेवन बसता आनी तें ताचेर तो नियाळ करीत रावता, तो ताणें कसली बीं घातल्या म्हणटा, तो एक असली बीं घातल्या जी सोयरीकोत काबार जावपाची बीं.
let's say he did not speak anything, but he did something hurting to me. घोडी हांवें कांयच म्हणोंक ना, पूण हांवें कितें तरी एक स्वभाव एक असो दाखयलो की ताका राग आयलो म्हजो. So his action, his seeds, when I respond negative, it becomes my offense. सो जेन्ना म्हजी जावन ती उतरां वो म्हजे स्वभावूच, जेन्ना हांव कितें म्हजी उतरां वो स्वभाव कोत्ता तेन्ना ताका अकमान जाता ताका म्हणटात. So I have myself allowed that seed to be planted in my heart. Now I am empowered to fail. I am empowered to defeat. सो म्हणटा जेन्ना आपण हे मानून घेता जी म्हजी उतरां वो म्हजो स्वभाव, तेन्ना आपणें म्हणटा जागो केला ही बी रोवपाक आनी वाडोवपाक नाटकाय आनी जें कितें बरेंपण जाता तें नाश करून उडोवपाक. एके भाशेन म्हणोंक जाता कचऱ्याचो दबो कसो, तेजेशी कचऱ्याचो दबो रिकामो आहा जाल्यारूच तो कचरो घेतलो, वय ना. जरी तर ताचेची जागो ना जाल्यार तो घेवचो ना. सो आमी जी ओकमान घेतात ती जावन हा एक कचऱ्याचो दबो कसो, आमची जी जागो आहा म्हणटकूच आमी तो घेतात. Now in our everyday relationship, praise be to God, hallelujah, what kind of seeds do we plant and what kind of seeds do we receive in our own heart? What do we give others and what do we receive? My friend, if you are giving those negative seeds, no matter how good the relationship is, it is empowered to fail, it is empowered to be destroyed. So please remember the first line that we learned, that the key to prosperity is the seed called the word of God. हालेलुया. तर म्हणटा देवर दिसा आमच्या जिवितांत आमी कसल्यो बियो घालतात तें पळोवया. जरी तर आमी दुसऱ्याचें वायट चिंतात जाल्यार आमी अकमानीत जातात. म्हणजे हांव एक कचऱ्याचो धबो कसो जाता, दुसऱ्याचे स्वभाव वो उतरां ओडून घेता आनी हे भाशेन म्हज्या काळजांत हांव हें रोवन काडटा. आनी कसली बी अकमानाची बी म्हणल्यार एक फुडार पाड घालपाची बी, जें कितें देवाचें कित्याक हांव मिसाक वेता, हांव रेतीराक वेता, हांव तेर्स कोत्ता, पूण रोखडोच जेन्ना अकमानीत जाता तेन्ना हांवें एक बी रोयल्या जी व्हडलो रूख जावन म्हाका पीक दितलें, निसणटोनाचें पीक. आनी ह्या मागण्या उद्देशी हें कांयच बरें जावपाक जायना, कित्याक ही बी रोयली. जें कितें तूं रोयता तेंच तुका पीक तयार जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो जेजूच आपल्या शिसांक सांगता ओकमान येवचें ना तशें न्हू, ओकमान जेरूल येतेलेच. प्रेज द लॉर्ड. सो ओकमानाक बरो सोयेग आसा येवपाक, पूण तो तूं रोवन काडपाक तुजो सोयेग. दोर कडेन जावं ते रेतीराक, जावं ते मिसाक, इगोर्जेंत भायर वो बाजारांत कोण तरी घेवन रावताच कचरो. तुजे बद्दल कोण तरी रेतीराक देखून तुजे बद्दल कोण तरी उलयतलोच, पूण तुजेशी आसा जागो तें घालून उडोवपाक जाल्यार तूं जालो कचऱ्याचो धबो. आनी ब्रदर जॉन्सन एक फावटी शिकयतालो कचऱ्याच्या धब्या बद्दल. आमी न्हय कचऱ्याचे धबे, आमी जावन आसात बेसांवाचे धबे. जेन्ना कचरो दिसती पडटा आमी तेंचेर आशिर्वाद घालपाक जाय. जेन्ना कोण अकमान कोत्ता आमी तांचे पासत मागणें करपाक जाय, आमी तांचो मोग करपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. तर आमी चिंतून पळोवया, आमी जाल्यात कचऱ्याचे धबे ओ बेसांवाचे जागे, बेसांवाचे इंजिनां, बेसांवाची मेशिनां. कित्याक जरी तर आमी बेसांवाचे धबे जाले जाल्यार जेरूल तुजी बेसांवांच वाडटा ती दिसती पडटली. सगळे वाटांनी तुका गिरेस्तकायेन पेकोवणी, बोगसोणें, मोग, शांती, एकवट, गिरेस्तकाय, सुरक्षा सगळें तुका तुज्या मुखार दिसती पडटलें. आमी हारतात खूंय आमकां हें दिसती पडना, कित्याक आमी अकमान घेतात रोखडेंच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमी दर एक भागांत गरीब आसात. प्रेज द लॉर्ड. वय ना. तर कसली गरज आसा गरीबसाणेंतली भायर सरपाक? देवाच्या उतराची
परगोटणी, देवाच्या उतराची परगोटणी म्हटल्यार सोजमोणी. देव कितें सांगता तें, देवान कितें करून दवरलां तें, आमकां कितें गरजेचें तें, जेन्ना आमकां तें कळटा तेन्ना आमी आतां ब्रदर कितें जालो 3 दीस येता तो बरी खबर परगट करता. 3 दीस आमकां एकदम बरें दिसता, आमी आमचे गरीबसाणेंतली भायर सोदतात. त्या दीस कितले दीस उरले मागीर तेच्या उपरांत 27 दीस उरले, 30 दीस आय जाल्यार म्हयन्याक. त्या 27 दिसांक आमी कितें करता? कोण आमकां प्रिचींग करता? आमीच आमकां प्रिचींग करतात वो आनी कोण आमकां प्रिचींग करता? आनी कोण प्रिचींग करता जाल्यार कितें जाता? इधर तो ओकमान प्रिचींग करता. आमचें तर सुदारप ना जाल्यार कितें तो ओकमान प्रिचींग करता. तेका लागून ब्रदर जॉन्सन गेल्या उपरांत तो दिल्लो आसा एक बूक, तितूंक आसात त्यो बियो देवाच्या उतराच्यो. पोत्तून पोत्तून तुमकां म्हणोंक लायल्यात. आमी सांगता तुमकां बाय हार्ट करात. कित्याक बाय हार्ट करप जावन आसा एक सुरवात. म्हणोंक प्रिचींग करूंक शुभ वर्तमान तूं तुकाच परगट करता. देव तुजे बद्दल कितें म्हणटा तो, आनी तूं म्हणटा हांव जावन आसा जेजूची कूड, सैतानाक म्हजेर कसलोच अधिकार ना, हांव जावन आसा पळयत आत्म्यांचें मंदीर. जेन्ना तूं ब्रदर जॉन्सन गेलो म्हणटकच तूं घरा लागीं उलयता तेन्ना तूं तुका शुभ वर्तमान परगट करता आनी तुजे गरीबसाणेंतलो तूं भायर सोदता. हालेलुया. नाजाल्यार पोत्तून पोत्तून आमी कितें म्हणटात? पोत्तून पोत्तून आमी म्हणटात आय एम युजलेस, आय एम गूड फॉर नथींग. तेणें म्हाका तशें कित्याक म्हणलां, तोणें म्हाका तशें कित्याक म्हणलां. तेंच उलोवप, तेंच चिंतप. पूण जेन्ना आमी म्हणटात रेतिराच्या उपरांत देवाच्यो भासावण्यो तेन्ना आमीच आमकां शुभ वर्तमान परगट करतात आनी भायर सोदतात आमचे गरीबसाणेंतले. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Just now you saw me calling a young boy. Did you see me calling a young boy? There's some situation happening in my laptop. कितें तरी म्हणटा गडबड चलता हिंगा आपल्या कंप्युटराचेर And I don't have the correct knowledge. आनी आपणाक म्हणटा सुजमणी ना सारकी. But he has got excellent knowledge. पूण तेका बरी खबर आसा, जाणवाय आसा म्हणटा हे So he कंप्युटर. began to explain to me what to do. तर तो आपल्याक सांगोंक लागलो कितें केल्यार कितें जातलें तें. And when he explained to me, now I can do. आनी जेन्ना तेणें आपणाक सोजमायलो तेन्ना आपण आतां कोत्ता. So सांगला ते in other भाशेन. words, he preached not the gospel, he preached the gospel of the laptop of this company, and I received the seed. Now I can operate what he showed me. Are you understanding? So upon- in the same way, when you are going through a crisis, whether it's a marriage, whether it's health, it's sickness, it's poverty, it's whatever it is, praise be to God, the preacher preaches the gospel and gives you the seed of prosperity, the seed of heaven, and it will destroy the harvest of hell. हालेलुया. सो जे भाशेन म्हणटा आपण गरीब आसलो, ह्या कंप्युटराची आख्खी सुजमणी म्हाका नको आसली, तेका लागून आपणें तेका आपयलो. तेणें आपणाक प्रीच केलें म्हणटा कंप्युटर कशे भाशेन वेवस्थीत दवरपाचो तो. तेच भाशेन म्हणटा आमी येयलोलीं आसात, आमच्या स्वभावान हूंय तरी आमी गरीब जाल्लीं आसात. तेका लागून हें देवाचें उतर जें परगट जाता तें तुका उजवाड हाडटा, तें तुका सगळे वाटांनी गिरेस्त कोत्ता. Praise the Lord. Now it's working. Praise आनी God. आतां तो चलता म्हणटकूच तो चलोवंक जाणा. तेच भाशेन आमकां जेन्ना शुभ वर्तमान आमी आयकतात तेन्ना आमी आमचें जिवीत चलोवंक जाणा जातात आनी दुसऱ्यांकूय शिकोवंक जाता जिवीत चलोवंक. Praise the Lord. Now why did I call only him? Why didn't I call you? तुका कित्याक आपोवंक नाका म्हणटा, तेकाच कित्याक आपयलो? Because he's smart and dashing. कित्याक तो एकदम बरो हुशार म्हूण, Because he looks very good. एकदम बरो दिसता म्हूण, Because I know and I know and I know and I know that he has the solution for that. In the same way, my friend, you must know and know and know and know whether the person preaching to you is preaching the truth called the gospel of Christ. Because if he is teaching you the lies
or anything contradicting to the word of God, it will empower you to fail. For example, you are doing wonderful things, you are going and sharing your testimony, you are laying hands on the sick, they are getting healed, and you went and met an anointed preacher, and the preacher said, I got a message from God that from now on when you lay hands on the sick, that sickness will come on you. From now on when you lay hands on the person who is in bondage, that bondage will come on you. That's not a seed from the gospel. That's a seed from the pits of hell. Hallelujah. So Are you listening? આપણે म्हणतात तेकाच Nowhere in the Bible it's given that. Yeah. So be careful. What teaching are you receiving? तेका म्हणटा ह्या कंप्युटराची जाणवाय आसा म्हूण आपणाक सारकी खात्री आसली, तेकाच लागून आपणें ताका आपयलो, तुमकां आपोवंक ना म्हणटा, वो हांव लागीं आहा म्हाकाय आपोवंक ना. तेच भाशेन म्हणटा तुजे लागीं कोणूय आसोच, तुजे लागीं कोणूय आसोच, पूण तूं कोणाचें आयकोता तें हितूंतलें पवित्र पुस्तकांतलें आसोंक जाय. तो मेंगलोर कोण मेसेज दिता म्हूण थिंगा गेलो म्हूण जायना, गोंया कोण मेसेज दिता म्हूण थिंगा कोण गेलो जायना, आमचे लागीं कोण आहा म्हूण तेजेशी मेसेज मागल्यार जायना. जो कोण उलयता ताचेशी आसोंक जाय ही मेसेज. नाजाल्यार खबरदार तो तुका बियो रोयतलो आनी तूं त्यो किल्लायन काडटलो आनी तुज्या पिणकेचे पिणकेकूय हावयतलो निसंटनाच्यो बियो. तेका लागून चोत्रायेन आयक जो तुका कितें परगट कोत्ता ताचें. So the word of God declares that the word of God is the light that breaks every chain of poverty. चोर देवाचें उतर परगट कोत्ता, देवाचें उतर जावन आसा म्हूण देवाचो उजवाड काळोखाच्यो पदवेचो नाश करपाक. So if you want to change, if you want to break any chain of poverty in your life, in any area of your life, you got to plant that seed called the word of God in your life. You got to apply it, you got to do it, and praise God, this light will shine and destroy every work of poverty in your life. Praise जोरी God. तर तुका दिसता तूं कसल्याय सांकळ्यांनी बांदलेलो आसा म्हूण, कसल्याय काळोखांत सांपडलेलो आसा म्हूण, काड देवाचें उतर, तें देवाचें उतर जावन आसा उजवाड आनी सुटका, आनी रोय तुज्या काळजांत दीस आनी रात ते उतराक आसा पदवी तुका स्वतंत्र करपाक. When you plant that seed called that white book that we give you, it's not a prayer book. जे मागण्याचो जो धवो बूक तो तुमकां दितात तो न्हय मागण्याचो बूक. It's a book of seeds. तो बूक जावन आसा एक बॅग, एक पोती, एक साक बियांचो. It is not the full bag, it's a small bag. धाकटेशें एक हें तो थोड्याच बियांचो साक तो. But the Bible is a bag full. पूण पवित्र पुस्तक जावन आसा सगळे तरेच्या बियांचो साक. But for you not to labor to find the seeds, we have removed and given you ready-made seeds. जे भाशेन तुका तो रांदूंक कळना जाल्यार तुका कुजनात आमी धाडचे नात, तुका आमी रांदून दवरतले. तेच भाशेन हें रांदून तयार केल्ले आसात जें कितें गरजेक मनशा कुळाक जाय तें. Praise the Lord. Hallelujah. So when you plant the seeds, जेन्ना तूं ह्यो बियो काडून रोयता तुज्या काळजांत दीस आनी रात, the first thing that the seed will do is challenge you to change your thinking. पयली वस्त जेन्ना तूं परतून जे भाशेन ब्रदर उलयता आनी आमकां कापस्ता आमची दाखोवपाक, आमची चिंतनां बदलपाक आमकां कापस्ता धाडटा, तेच भाशेन दीस आनी रात जेन्ना आमी त्या बॅगांतले त्या बुकांतल्यो बियो उलयतात आनी उलयतात तेन्ना आमची चिंतनां कापस्ता देता मोद बदलूंक. I'll give a practical one. Listen to this. Just let's say that together. I am the body of Christ. I am the body of. After that, and then I overcome. Pause. That's a seed which says I overcome evil with good. Ask a question. Do I really overcome evil with good, or do I overcome? I don't overcome evil with good, but I fight against evil with evil. You said this. Now, did I overcome evil with good, or did I respond evil with evil?